Like, subscribe, and get notified. The Sangameshwar Devasthan Samiti had submitted a memorandum to Sanguem Deputy Collector, Milind Velip, raising concerns over the proposed bandara on the Zuari River at Mirabag. The Samiti warned that the project could flood the historic Sri Sangameshwar temple, nearby villages and local environment. आज आम्ही संगमेश्वर देवस्थान समिती आम्ही मेमोरेंडम घेऊन डेप्टी कलेक्टराकडे सबमिट केल्ले कडेन आसात. आम्ही सरकारा डेप्टी कलेक्टर सविस्तर हो बंधारो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार आमचेर कितें कितें हानी जावपाक शकता, कसो कसो पद्दतीन आमी एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय जावपाक शकता अशें आमकां जें कितें दिसलां तें आमी लेटरापत्रांतल्यान डेप्टी कलेक्टरा कडेन मांडिल्ले कडेन आसा. तशेंच आमी मांडिल्ले कडेन आसा की जे पळय नॅचरल पद्दतीन प्रमाणे जो हाय टायड लो टायड इफेक्ट जातलो आनी तेजे नंतर आमगेलें जें संगमेश्वर देवस्थानाचें जें स्वयंभू लिंग आसा तें तशेंच बंधारो जाल्या नंतर बुडून उरतलें. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां जो भंयाचो जो विशय आसा तो आज आमी पत्रांतल्यान आमी डेप्टी कलेक्टरा कडेन केल्ले कडेन आसा. तशेंच आमी तशेंय मागलां की हाजेर सगळें एसेसमेंट जावचो, हेजे स्टडी जावची, तशेंच आमकां सविस्तर विशय आमकां पटोवन दिवचो. ह्योय गोश्टी आमी पत्राद्वारे सरकाराक गव्हर्मेंट डेप्टी कलेक्टराक अपील केल्ले कडेन आसा. तशेंच डेप्टी कलेक्टरान आमकां आश्वासन दिलां की आपूण हें ताबडतोब लेटर जें आसा तें आपूण कन्सर्न डिपार्टमेंटाक मार्क करतलो आनी तेंचे कडेन जाता तितले बेगीन आमकां रिप्लाय ते करतले अशें ताणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा.